मोगळा सुम्या हो वेळ तुज्या हातांत समर्पण दिता हांव आमकांच तुज्या हातांत समर्पण दिता हांव आमचे वयर तुजी दिस्त आसा तुजी कृपा आसा ह्या वेळाचेर आमी मागता सुम्या तुज्या हातांत आमकांच समर्पण दिता आसतना पवित्र आत्म्या तुका हांगासर आमी स्वागत म्हणटा आसतना तुजी खुशी आमचे थंय तूं चलय आमचे लागीं उलय तूं तुजें उगडापण आमकां दी तुजें उतार आमचे थंय काम करूंक आमच्या जिवितांत आमच्या बापाक आमच्या सुम्या जेजूक चड आनी चड महिमा जावचे बरी आनी आमच्या जिवितांत कितें करूंक तूं आशेताय आनी आयच्या स्टडी मुखांत कितें करूंक तूं आशेताय तें सकट जावं दी सुम्या तुज्या खुशे प्रमाणे जावं दी तुज्या योजना प्रमाणे जावं दी तुज्या आपोवण्याक सरी जाल्ले बरी जावं दी आनी सगळ्यांत कितें तूं आशेताय आनी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांनी कितें सर आशेताय तें सकट तें जावं दी म्हूण आमी मागता आमची काळजां आमची मनां आनी आमच्यो कुडी आमी एकय बसून आसा त्या जाग्यार आमकां तुका समर्पण दिता सुम्या तुज्या उतराचेर आनी तुज्या ताळ्याक आमचे गमन आमी दिवंक आनी काळजांत तुजीं उतरां घेवंक आमचे कान तयार आसूंक आमची काळजां तयार आसूंक तुजें उतार घेवंक आनी तुजें उतार आमचें तें फळ दिवंक आमी मागता समर्पण दिता तुका जावं दी महिमा आमचें थंय मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. सो आयची स्टडी आमी ते पळोवंक असो विशय जावन आसा एक्सेप्टेबल सॅक्रिफायसीस देवाक मानवोंचें सॅक्रिफीस मानवोंचो यज्ञ मानवोंचें बलिदान म्हणून आमी त्या विशयांत आमी शिकतले ओके. सो मानवोंचें बलिदान मानवोंचो यज्ञ म्हणटा आसतना तो देवाक म्हणून आमकां कळटा खंडीत. सो देवाक मानवोंचें बलिदान देवाक मानवोंचो सॅक्रिफीस देवाक मानवोंचो यज्ञ ह्या आमच्या आतां आमकां लागू जावचे बरी आमी आराधना विशयांत चिंतयेत ह्या हेर खंयचे ते यज्ञ आमी भेटोवंक आसात त्या संगते विशयांत आमी ध्यान करूंक वता आनी पवित्र आत्मो आमकां सडीत ताचो उजवाड आमचेर घालून प्रकटण आमकां दिवंक आमच्या जिविताक लागू जावचें कितें आसा की तें आमकां दमून सांगोंक आनी आमकां अर्थ जावचे बरी सांगोंक आनी आमच्या जिवितांत ताचो फळ दिसून येवंक आमचे मागण्या आनी समर्पण ह्या वेळाचेर जावं दी. तर देवाक मानवोचो यज्ञ म्हणटना पयले आमी देवाच्या उतरांत तो पयलो तो यज्ञ त्या विशयांत आमी पळोवंक या मनशान देवाक भेटोवन दिल्लो तो यज्ञ बली भेटयल्ली त्या विशयांत न्ही हांवें उलोवचें. देवान येदेन त्या तोटांत पयले मनशाक दांकूंक मनशाक ताच्या पातका वरवीं तो पडुल्ल्या वेळार आनी लजेन तो आसल्या वेळार ताचें विणगेपण दामचे खातीर थंयसर कितें केलें आमी पळयता तांकां ताणें न्हेसयलें त्या शेळयेच्या त्या कातीन तावन तांकां नेसान करून ताणें हें केलें थंय ताणें ताचो अर्थ थंयसर रगत वाडलें आनी बली जाली म्हूण आमी जाणा. पूण मनशान देवाक बली भेटोवची ती फस्ट आमी पळयता जो जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथांत 4थ्या अध्यायांत आमी पळयता ओके. पयलो सॅक्रिफीस मनशान देवा खातीर करचो तें आमी पळयता. एक घडी थँक यू जेजस थँक यू जेजस थँक यू जेजस हालेलुया. सो त्या अध्यायांत तिसरें वचन आमी पळयता. थोड्या काळा उपरांत कायनान आबेल आनी कायना विशयांत आमी पळयता. सो त्या अध्यायांत तांणी सॅक्रिफीस भेटयलें तांणी यज्ञ भेटयलें तांणी काणी काडली देवाक वपसून दिवंक. आनी तिसऱ्या वचनांत आमी पळयता थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फोळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो तेच परी आबेलांनी एक
प्रथम जनित बकरो आनी ताची सराब अर्पिली. तशें अर्थ बकरो आनी ताची सराब म्हणटा आसतना बकऱ्याक बली भेटोवन ताचे रगत व्हरोवन ताणें ताची सराब ताका अर्पिली म्हूण आमी पळयता. सो होम बली जावन बर्ंट ऑफरींग जावन ताणें थंयसर भेटयल्लें आमी पळयता. आबेल आनी ताची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानवली, पूण कायन आनी ताची भेटोवणी ताका मानवली ना. ओके, देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजेशें आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. ओके, सो हांगासर आमी 2 सॅक्रिफीस पळयता. एक मानवल्लो सॅक्रिफीस, एक मानवनांतलो सॅक्रिफीस. आनी मानवल्लो सॅक्रिफीस कित्याक म्हळ्यार आमी थंयसर वाचता आबेल आनी ताची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानवली, कायन आनी ताची भेटोवणी ताका मानवली ना. कित्याक ताका मानवली ना? कित्याक म्हळ्यार आबेलाचें जिवीत आनी कायनाचें जिवीत तें देवाक मेस्वल्लें आसलें जाल्यार देवाक मेस्वंची तसली भेटोवणी तांचे थंय ताका मेळटी. ती तूं कितें हाडटाय तें प्रमुख न्ही देवाक, पूण खंयच्या रितीन तूं हाडटाय, खंयचें काळीज घेवन तूं हाडटाय, तुज्या जिवितांत कितें सकड आसा, जिविताचें समर्पण कशें, तूं कोणाक मान दिताय, कोणाचो मोग करताय, कोणाक तूं समर्पीत जाल्लो जावन जियेताय, ताचेर पुरा होंदोवन थंयसर आमी पळयता आबेल आनी ताची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानवली आनी कायन आनी ताची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानवली ना. सर ह्या आमचे आज स्टडी आमी आरंभ करतना तें स्टार्टिंगार आमी पळयलें देवाक मानवनचो यज्ञ, मानवनची भेटोवणी आनी मानवनांतली भेटोवणी. सो भेटोवणी म्हणटा आसतना आमकां चड आयच्या दिसा आमकां यज्ञ त्या रितीर पयलींच्या रितीर आसलें तशें यज्ञ आज भेटोवंक ना. आमकां भेटोवंक आसलें यज्ञ दुसरेंच आनी ते आमी आज पळयता, ताचे विशयान स्टडी करता. सो देवाचो आत्मो आमकां चलोवन व्हरून दी. सो देखून तर ती भेटोवणी देवाक मानवाची भेटोवणी ह्या यज्ञ पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता. तांणी यज्ञ भेटयले, केदाळे ते यज्ञ भेटोवणेंच आसले. देखून त्या यज्ञा विशयान ती आमी पळयता. आनी आमची आज भेटोवणी कसली ती मानवांची जाल्यार कशी ती मानवांची बरी जाय आमची भेटोवणी आमी करची. ती भेटोवणी देवाक मानवतागी मानवच जाल्यार कितें तांतूं आसा जाय तें आमी आज पळोवंक बेतले हांव. ओके, सो आमी अरंबारत उडास दवरी जाय. जर आमी कोणायक कितेंय काणीक दिता जाल्यार देवाक जावं या हेर कोणाक ती काणीक आमी समर्पण दिता, जर तांकां ती मानवंक ना तर आमी दिवन कांय प्रयोजन ना. तांकां ती खुशी दादोसकाय हाडिना जाल्यार, तांकां संतोश हाडिना जाल्यार तर आमी तसले एक ती काणीक दिवन आमी कांय प्रयोजन ना. आमी गिफ्ट म्हणटा, गिफ्ट दिता. गिफ्ट तें कोणायक मेस्वनांतल्यार तांकां दिवन तें प्रयोजन ना. देखून आमी मेस्वलचे तांकां कितें तें जाय की तांकां एक आशिर्वाद जावचें, तांकां संतोश हाडचें, दादोसकाय दिवचें, तसलें एक आमी तांकां काणीक कोणायक गिफ्ट दिवचें जाल्यार आमी दिता. तर देवाक आमी आराधन करूंक येता न्हय, तेंच आमच्या मोतींत आसूंक जायचें. तर आरंभार आमी पळोवंक येता, आमच्या स्टडींत आज पळोवंक येता अनएक्सेप्टेबल ह्या मानवनांतली ती काणीक ह्या भेटोवणी तो यज्ञ आसुल्लो जाल्यार आमी पयलें पळयलें, एकल्याचें पळयलें आमी कायनाचें. सो तशें दुसऱ्यो खंयच्योय भेटोवण्यो देवाक मानवनांतल्यो आसात गी आनी तें आमी पळय आनी कसली ती भेटोवणी देवाक मानवना म्हणलें आमी पळोवया. सो कायनाचें आमी पळयलें, ताचे उपरांत आमी नेक्स्ट आमी ह्या लेविटिकसाक आमी याजक कांड. सो लेवी शास्त्र 10व्या अध्यायाक आमी या. ओके, 10व्या अध्यायाक एक्चुअली त्या कॉन्टेक्स्टांत 9व्या अध्यायांत आमी आरंभ करता. नाजाल्यार वॉट वी वील डू, हांव कंबायन करता. आमी थंयसर खंयचे मानवनांतले आनी मानवांचे सांगता आमी त्या दाडा आमकां सुलाभ जाता. नाजाल्यार वाक्य भागाक त्या परतून आमी पाटी येवचें पडटा. देखून हांव लेवी शास्त्राक हेच्या पयलें
हांव 8व्या अध्यायांत जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथाच्या 8व्या अध्यायांत हांव पळोवन तांचें तें स्क्रिप्चरी हांव पळयतां आनी वी वील गो. सो हांगासर आमी आबेलाचें मेस्वल्लें देवाक मानवल्लें यज्ञ पळयलें. कायनाचें आमी पळयलें मानवनातलें, कित्याक म्हळ्यार ताची जिणी ती देवातावन पयस आसली. पाताक ताच्या बागलारस आसलें. सो पातकांत जियेवन देवाक मानवनातल्या त्या रितीन जियेवन आसतना कितें जालें थंयसर आमी पळयता ताची बेटवणी ती देवाक मेसवंक ना. तर कितें सांगता देवाच्या उतरांत दाविदाचें तें किर्तनांत 15व्या किर्तनांत 24व्या किर्तनांत कोणें देवाच्या सन्निधेंत येवयेत म्हणल्यार आमी पळयता निर्मळ हात आसले, निर्मळ काळीज आसले, पवित्र हात आसले ते आनी सबार संगती आसात. तें आमी आमच्या आयच्या त्या स्टडींत सबार संगती पळोवंक आसा जाल्यार थंयसर हांव वचना चडीत, पूण ते उडासा काडटा आनी आमी नोट करयेत, आमी थंयसर वचयेत. कित्याक आमची बेटवणी आमी हर एक फावटी देवा मुखार येता आसतना आमची बेटवणी जर मेसवा जाय तर कसलें जिवीत आमचें आसा जाय म्हणल्यार आमी पळोवंक आमी सकता. तर 8व्या अध्यायांत आमी पळयता नोवेचें तें एक बलिदान ताणें दिल्लें, ती बेटवणी ताका ताणें करची आमी पळयता. नोवेच्या ते जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता 8व्या अध्यायांत 20 हांव आमी पळयता 20 ते 22 म्हणसर. उपरांत नोयेन सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली केदाळा. तो ते बुर्तुगोल येवन त्या आर्कांत नोयाच्या तारवांत ती सुरक्षीत देवान तांकां सांबाळन ती तडीक येवन पावल्या उपरांत भायर आयल्या उपरांत सुक्या धरणीचेर ती आयल्या उपरांत ते दाळा ते एक उपकारी मनाचें देवाक स्तुती भेटोवचें, देवाक थंयसर एक वेदी बांदली आनी शुद्ध मनजती आनी सुकण्या मदलीं विंचून तांची होम बली वेदीचेर अर्पिली. होम बली बर्ंट ऑफरींग, ओके, होम बली म्हणटना सरस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणायतल्याक तो म्हणलो, मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परत केदींच शिराप घालचो ना, कित्याक भुरगेपणांत हांवूच मनशाचें काळीज खोटें. हांवें येदोळ नाश केल्ले परी ह्या फुडें केदींच सर प्राण्यांचो नाश करचो ना. पृथ्वी आसा सर ओंपणे काळ आनी लिवणे काळ, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिवाळे दीस आनी रात सदांच आसतली. आनी उपरांत देव ताचे कडेन सल्लो करचोय आमी थंयसर पळयता. ओके, सो कितें आमी एक हांगासर पळयता देवाक ती ताची भेटवणी मानवली एक स्वादीक परमळ, स्वीट स्मेलिंग एरोमा. गॉड स्मेल्ट स्वीट स्मेलिंग एरोमा. तर हांगासर कितें पळयता, जर आमची भेटवणी ताका मानवली जाल्यार थंयसर तेंच आसा जें स्वीट स्मेलिंग एरोमा, स्वादीक परमळ. आमी कंतारांत गायता तुजो मोग करता म्हणटा आसतना ताका एक एडिशनल स्टांजा आमी पळयता थंयसर तुज्या सन्निध्यांत स्वादीक परमळ. म्हजो ताळो मधुर मधुर, तूं हांवें सांगचें तें हांव तुजो मोग करता म्हणलें तुका तुज्या कानांत मधुर आवाज जावन तुका तें आयकूंक जावं दी. आनी म्हजें तें आराधन तुका तांतू म्हज्या आराधनान तुका जावं महिमा आनी तुज्या सन्निध्यांत तें एक स्वादीक परमळ जावन तुका मेळूं दी. आनी तें आमी पळयता आमच्या आराधनांत, आमच्या भेटवण्यांत आमी कितेंय ताका देवाक आमी दिता जाल्यार तांतू ताका स्वादीक परमळ मेळटा गी. तर ताका मानवचें आराधन जाय जाल्यार तें तांतू मेळा जाय, तें ताका मेळा जाय. तर आमी आज सवाल करया आबेलाच्या बरी नोये बरी म्हज्या आराधनांत, म्हज्या भेटवण्यांत, म्हज्या काणिकेंत देवाक हांव दिवंक सकतांगी म्हणलें तें आमी पळोवंक जाय. सो नेक्स्ट आमी पळयता लेविटिकस लेवी शास्त्र 9वो अध्याय 22वा वचनांत हांव पळोवंक येता. आनी हांवें वडोल सांगले बरी हांव बायफर्केट करना, मानवल्लें आनी मानवनांतलें यज्ञ सांगता आमी पळोवन आनी खंयचें एकच रितीचें आसा जाल्यार दोन सांगता मेळटा आसतना तसलें एक मानवल्लें आनी मानवनांतलें त्या वाक्य भागांत आसा जाल्यार तें सांगता आमी पळयता, ना जाल्यार सेपरेटली आमी पळोवन येता. 9व्या अध्यायांत आमी पळोवचें जाल्यार 22वा आमी पळयता
एक्चुअली 9 अध्याय सगळो आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर यज्ञ कसलें भेटयलें म्हणलें आमी पळयता, कसली एक काणीक देवाक भेटोवन दिली तांणी म्हणलें आमी पळयता. सो मोइजे मुखांत देव आरोना कडेन उलयता आनी पयलें पुरा सक्कड कसल्यो पुरा त्यो बलयो भेटोवंक आसात. होम बलयो भेटोवच्यो, शांतेचें बलिदान, पातकां खातीर बली, सक्कड थंयसर ते देवान सांगिल्ले भाशेन ते थंयसर अर्पितात. सो खंयचीय भेटोवणी ती एक मनशातावनूच प्रेरीत जावन ती येता, पूण हांगासर देवातावन प्रेरीत जाल्ली, देवान सांगिल्ल्या उतराक सरी जावन ताका विधेय जावन ती बली भेटयतात. दे ऑफर सॅक्रिफायसीस. ओके, ते कित्याक म्हळ्यार थंयसर ते सॅक्रिफिशियल सिस्टम लॉ देव थंयसर आसा करता मोइजे कडेन उलोवन. आनी त्या प्रमाणे आमी 9व्या अध्यायान पळोवचें जाल्यार आरोन आनी ताचे पूत ते सक्कड त्या एका भेटोवण्यांत, त्या यज्ञांत, बलिदानांत ते मेतेर जातात आनी मोइजे थंयसर आसुल्लो आमी पळयता. ओके, 8व्या वचनांत हांव आरंभ करता. आरोन वेदी लागीं गेलो आनी ताणें आपल्याच पातका पासत पाडक्याक जीवशी मारून ताची बली भेटयली. ओके, नेक्स्ट 12व्या वचनांत आमी पळयता. उपरांत आरोनान होम बलयेची मोनजात जीवशी मारली. ओके, ताचे उपरांत आमी पळयता 15व्या वचनांत उपरांत ताणें लोकाची बली अर्पिली आनी ताणें तांचे पातका बलयेचो बोकरो घेतलो, तो जीवशी मारलो आनी पयल्यांचे बरीच पातका बली भेटयली. अशेंच तो भेटोवणी करते येता. आनी उपरांत आमी पळयता 18व्या वचनांत आमी पळयता शेकी ताणें लोकां पासत शांती बली भेटोवचे खातीर पाडो आनी बोकरो जीवशे मारले आनी रगात कालें केलें तें पुरो सक्कड आसा. ताचे डिटेल आमी हांगासर वचना. उपरांत 22व्या वचनाक आमी येता. ताचे पयलें एक वचन तें अंडरलायन करचे खातीर आमकां कळचे खातीर 21व्या वचनांत आमी पळयता. आरोनान समर्पणाची रीत चलयली, सर्वस्परान मोइजेक प्रमाणे हें केलें, मोइजेक फर्मायिल्ले प्रमाणे. उपरांत आरोनान आपले हात लोकांचे कुशीक उबारले आनी तांकां आशिर्वाद दिलो. अशें पातका बली, होम बली आनी शांती बली भेटोवन जातस तो वेदितावन सकला देवलो. मोइजे आनी आरोन जमा ते तंबांत भितर सरले, टॅबर्नाकल ऑफ मिटींग, थंयसर ते गेले आनी उपरांत ते सांगता भायर आयले आनी तांणी लोकांक आशिर्वाद दिलो आनी सर्वेस्पराची महिमा सगळ्या लोकांक प्रत्यक्ष जाली. सर्वेस्परा मुखार तावन उजो भायर आयलो आनी त्या उज्यान वेदी वयर दवरलेली होम बली आनी सराब लासली. लोकांन हें पळोवन उल्हासान बोब मारली आनी सगळीं धरणीर सर पडली. ओके, थंयसर आमी पळयता. सो खंयचेंय देवाक भेटयलें न्हय, यज्ञ, भेटोवणी, काणीक, बलिदान देवाक मानवलें म्हणून कशें कळचें, कित्याक म्हळ्यार ताचें एप्रुवल थंयसर येता. आमी हर एक कडेन तेंच पळयता. थंयसर 4थ्या अध्यायांत आमी पळयलें, नोयाच्या हातूंत त्या बलिदाना वेळार पळयलें, हांगासरी आमी पळयता. देवाचो उजो येवन ती बली ती ताणें स्विकार केली म्हणलें ताणें दाखोवन दिली. देवाची महिमा थंयसर हजर जाली. तर आमचें बलिदान, आमची स्तुती, आमचें आराधन देवाक मेसवत आसतना आमच्या काळजांत ती एक खात्री, आमचें समर्पण नीज वय जाल्यार, यथार्थपणी आसलें जाल्यार, पवित्र जावन ताच्या उतराक सरी जाल्लें तें उतरांत सांगिल्लें तसलें. ओके, आराधना विशयांत कशें आराधन जायजें म्हणून तो सांगता. पडलो तूं उल्लेख केल्ले बरी कीर्तन 15 आनी कीर्तन 24 आमी पळयलें. आनी हेरा कडेन मस्तू आसात आराधना विशयान, मस्त आमी शिकयत. पूण आयच्या ह्या लिमिटेड वेळांत आमी थोड्यो संगती मात्र ध्यान करून आमी मुखार वेतल्या. देवाची खुशी वय जाल्यार त्या विशयांत आमी सडीत उपरांत पळयतले. ओके, हांगासरी देवाचें तें एप्रुवल, देवाक तें मेसवलें म्हणलें देवान दाखोवन दिलें, स्विकार केल्लें मोरिफात आनी स्विकार केल्लें म्हणून सांगून ताणें ताचो उजो थंयसर आयलो आनी तें भस्मिलें. ती बली ताणें भस्मिली उज्यान आनी ताणें ती स्विकार केली म्हणलें आमी पळयता. हर एकलो देवाची महिमा थंयसर परगट जाली आनी हर एकलो थंयसर सरपडोन आराधन करी लागलो. आतां आमी पळयता 10व्या अध्यायाक थंयसर तें घटन घडटा आसतना आमकां दाखोवन दिता आनी एक थंयसर देवान विसारी नातलें तसलें आनी देवाच्या त्या पवित्रपणाक गौरव दिनासतना रावून देवाक महिमा दिनातले परी सळगेन म्हणलें बरी थंयसर आरोनाच्या पुतांनी थंयसर ते करतात. ती भेटोवणी देवाक मानवली ना.
आमी पळयता 10व्या अध्यायांत 1 तावन आमी 3रे वचन आमी पळोवचें जाल्यार 1 तावन आरोनाच्या पुतांनी नादाब आनी अबिहू हांणी आपआपले दुंपाताटें घेतलें केदाळा अशें जाता आसतना थंयसर देवाची महिमा प्रकट जाली. सो तांकां भोगलें आसतलें आमी महायाजकाचे पूत आमकां देवान मिनिस्ट्री दिल्या देखून आमी वगत बसचें न्ही, आमी कितें पूण करी जाय म्हूण सांगून. पूण देवान तांकां तें करूंक सांगूंक ना, देवान तसली सळगी घेवंकूय सांगूंक ना. तांणी ते तयार नासतना थंयसर आसले जावयेत ताचे विशयांत आमकां स्वस्थ ना. पूण उपरांतलें वचनां आमी पळयत आसतना आमकां कळटा ते देवाक मेसवचे रितीन तांणी ती बली भेटोवना म्हूण. ते हांणी आपआपलें दुंपाताटें घेतलें नादाब आनी अबिहून. तांणी ताचेर उजो आनी दुंप घालो आनी सर्वेस्परा मुखार आडवारलेलो उजो भेटयलो. तर आमी कोणाचीय भुरगीं देखून या आमी कोणाचे आमच्या सभेंत या हेरा खंयचेय कडेन आमकां एक स्थान आसा देखून आमी देवाक आमी दिल्लें कितेंय मेस्वता म्हणलें तें चिंताप सारकें न्ही. सो आमकां कोणाय कितें तशें करूंक ते लायसन्स वा ती एक परवानगी देवा तावन ती मेळिल्ली न्ही. ऑफकोर्स ओके. ह्या वाक्य भागांत होंदोवन हांवें उलयतां तें आमकां खंयचें लागू जाता तें आमी घेवया. ओके. देवाचो आत्मो आमकां चलोवंक सुजावना आसा, आमकां कंडेमनेशनाक व्हरना, आमकां कुरपेन तो चलयता, आमकां शिक्षण दिता, आमकां तिदविता आनी आमकां तयार करता देवाक चड तें बरें तें फावो तें यज्ञ भेटोवच्या खातीर. मालाकेच्या ग्रंथांत आमी पळोवचें बरी तो कोणाक याजकांक तो पवित्र करता, तो तांकां सोनारा भाशेन तो रुपें नितळ करच्या भाशेन तो तांकां नितळ करता. कित्याक देवाक मेसोवचें तसलें बलिदान तांणी भेटोवच्या खातीर म्हणलें आमी पळयता मालाकेच्या ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत पयल्या त्या वचनांनी आमी पळयता तें आमी रेफर करयत. पूण हांगासर 10व्या अध्यायांत आमी कितें पळयता सर्वेस्परा मुखार आडवरलो उजो तांणी भेटयलो. सर्वेस्पराच्या नियमा प्रमाणे तो नातुरलो. सर्वेस्पराच्या नियमा प्रमाणे सर्वेस्परान सांगून दिल्लें सक्कड सर्वेस्परान मोइजे मुखांत सांगून दिल्लें. तर तें सांगून दिनातलें कित्याक करी जाय तुवें ताणें तशें केतलें. देखून सर्वेस्पराचे सदरेत हांव उजो भायर आयलो आनी तांकां भस्मोन सोडलें अशें तें सर्वेस्परा मुखार मेलें. ओके. आमी पळयता उजो 2 पटी येता. एक उजो तो बली स्विकार केली म्हूण सांगून मानवल्लो तसलो एक ते प्रूव करूंक ते साबीत करूंक हिंदी वर्ड साबीत. सो ते एक दाखोवन दिवचे खातीर प्रूव करचे खातीर थंयसर उजो आयलो आनी देव ताचें आराधन जालें. पूण हांगासर तें चूक करता आसतना तांणी आडवरलेलो उजो देवाक महिमा दिनातलो तसलो. आमी नॅक्स्ट वचनान आमकां कळटा तांणी ती सळगी घेतली, तांणी देवाच्या लोकां मुखार तांणी महिमा दिली ना म्हणल्यार आमी पळयता. आनी देखून परत उजो येता आनी तांकां तो भस्मिता. तशें आमच्या जिवितांत केदींच जावंक देव फावो करिना जावं तशें जायना. ऑफकोर्स आमी कुरपेंत कावर केल्ले आमी, पूण आमच्या सळगे वरवीं आमी कितेंच तसल्या संगतींक आस्पद दिवचें नाका आमी. ओके. तसली संगत आतां घडना, खंडीत घडची नाका. पूण साध्य आसा तशें जावचें ना. आमची पातयेनी जावं दी, आमचें समर्पण जावं दी, पूण आमी सळगेन देवाक गौरव दिनासतना महिमा दिनासतना केदींच आसचें नाका. हांगासर आमी 3ऱ्या वचनांत पळयता तेन्ना मोइजेन आरोनाक म्हळें ह्या विशयांत सर्वेस्परान अशें सांगल्लें. तो सांगता ह्या विशयांत सर्वेस्परान अशें सांगल्लें तरी तांणी तें करूं ना. कितें म्हणटा कोंकणींत तें ट्रान्सलेशन समज हांवें येतल्याक हांव हांगासर सांगता. सो दोज हू एप्रोच मी, दोज हू एप्रोच माय ऑल्टर, दे शूड Leviticus chapter 10. By those who come near me, I must be regarded as holy. Okay? Regarded as holy, and before all the people, I must be glorified.
सो देवान अशें पयल्याच सांगलें म्हूण सांगता तो पयल्यान सांगलें दीस इज वॉट द लॉर्ड स्पोक. देवान ऑलरेडी सांगलें तरी तांणी तें पाळूंक ना. कितें म्हूण सांगता तो, जो कोण म्हजे लागीं सरता ताणें हांव पवित्र म्हणून उडासान दवरी जाय, पवित्र म्हणून लेखूंक जाय. ओके, कोंकणीन सारकें ना देखून हांव तें सारकें करन सांगतें आसा. जो कोण म्हजे लागीं येता ताणें केदींच विसरूंक नजो हांव एकलो पवित्र देव. देखून सळगी आमी केदींच घेवची न्ही. आमकां तो बाप जाला जेजू मुखांत. आमकां पवित्र रगात जेजूचें पवित्र रगात आमकां कावर करता. तरी आमी केदींच सळगी घेवंक नजो. तो पवित्र देव म्हणल्यार आमी उडास दवरी जाय. देखून तें कंतार आमी म्हणटा मानान भियान आय स्टँड इन ऑ ऑफ यू. इज देर ऑ एज आय वर्शीप. ताची कृपा आसा म्हाका, ताचो मोग म्हजेर आसा, शाश्वत मोग म्हाका सांबाळटा, ताचे विश्वासीपण आसा, तो म्हाका कवर करता सक्कडी आसा. पूण तरी तो गौरव ती भिरांत मानान भियान तुजे मुखार हांव उबो रावतां. पवित्र देवा सर सुतेक फावो आसच्या मानान भियान तुज्या मुखार. आय स्टँड इन ऑ ऑफ यू, आय स्टँड इन ऑ ऑफ यू. तें म्हणजे तें आसा गी तें हांगासर तें सांगता. दोज हू कम नियर मी आय मस्ट बी रिगार्डेड एज होली एंड बिफोर ऑल द पीपल आय मस्ट बी ग्लोरिफायड. लोकांच्या सगळ्या मुखार कितेंय तूं करताय जाल्यार लोकांच्या मुखार म्हाका महिमा जाय तुका न्ही, म्हाका महिमा जाय करतल्याक न्ही. आराधन करतल्याक ह्या बेटवणी बेटयतल्याक तांकां होगोळसूंक आमी केदींच नजो आनी तांणी तें घेवंक नजो. महिमा फकत देवाक आसा जाय. जर देवाचो आत्मो आमचे कडेन उलोवंक दी. आनी उपरांत आमी पळोवचें जाल्यार ती स्टडी त्या स्टडींत आमी वचना, पूण जस्ट ते कित्याक मेले एक तिसऱ्या अध्यायांत आन्सर आसा. तिसऱ्या वचनांत आमी आतां वाचल्लें बरी. तांणी तें करूंक ना. तांणी देवाच्या पवित्रपणाची अलक्षा तांणी केली. तांणी सळगी घेतली. भोवशा तांणी चिंतलें आसलें आमी महायाजकाचे पूत, सो आमी कालें करयात. आमकां तें हें आसा, आमकां आमचे कडेन ताटां दिल्यात दूख पेटोवचे खातीर. सो आमी करयात, कालें केल्यार जाता म्हणून. सो आमी कोणेंच चिंतूंक नजो. आमी लिडर्सांनी चिंतूंक नजो, आमी पास्टरांनी चिंतूंक नजो, आमी वर्शीप लिडर्सांनी चिंतूंक नजो, आमी खंयच्याय पोजिशनार आसल्ल्यांनी चिंतूंक नजो. आमी कितेंय केल्यार जाता म्हूण सांगून आमकां भोगल्ले बरी आमी करचें न्ही. आमी देवाक मान दिवचे खातीर, देवाक मात्र महिमा जावचे खातीर कितें आमचें तें आसा जाय. देखून पवित्रत्व आमकां साध्य करूं दी. आमी आदल्या परच्या आयतारा दिसी आमी म्हणटना कुंभो आमकां कर तूं आतां दिवच्याक दादोसकाय महिमा आनी दादोसकाय ताका दिवचे खातीर. हेल्प अस नाव टू गिव यू प्लेजर एंड डिलायट. तुका दिवचे खातीर आमकां तूं साध्य कर पवित्रत्म्या. बापा साध्य कर. अब्बा बापा तूं आमचो अब्बा बाप, तरी तूं पवित्र देव जावन आसाय. देखून तुका फावो तें आराधन. गिव अन टू द लॉर्ड ग्लोरी एंड स्ट्रेंथ. गिव अन टू द लॉर्ड ग्लोरी ड्यू टू हिज नेम म्हणून सांगता. तर आमी ती ताका महिमा आमी दिवची तें जाय. ओके, सो आमी हांगासर परत पळयलें एक बलिदान, एक यज्ञ देवाक मानवल्लें तसलें तें आरोनान मोइजेन आनी ताच्या पुतांनी तांकां भेटयलें. पूण ताच्या पुतांनी आनी एक यज्ञ भेटयलें, आनी एक बेटवणी ताका दिली. ती ताका मानवनातली, ताणें फर्मायनातली आनी ती देवाक मेसवनातली. देवाच्या सर्वस्वर मुखार 8 वरलेलो उजो तांणी भेटयलो. सो 8 वरलेलो उजो नियमा प्रमाणे नातुल्लो, देवाच्या उतरान नातुल्लो. देखून आमी आराधन भेटयत आसतना देवाच्या उतराक सरी जाल्लें आसा गी, देवान कितेंय सांगलां गी, त्या विशयान आमी आतां पळयतले. हांव दुसऱ्या संगती नव्या तेस्तामेंतान ती आमी पळयतले. आनी एक देवाक मेसवनातलें यज्ञ ओके लेविटिकसांत आसता आसतना आय वॉन्ट टू कनेक्ट दीस टू मालाकी. व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके, व्हेरी इम्पॉर्टंट. सादी जायनातल्यार हांव मुखारसून आनी एक फावटी वेता. तें कितलें जाता तितलें आयच्या स्टडींत आमी पळोवया. मालाकीच्या ग्रंथांत एक घडी या आमी. मालाकीच्या ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत आमी पळयता. 6वें वचनांत हांव मुखार. ओके, Malachi chapter 1 verse 6 onwards.
कित्या विशयांत आमी कित्याक थंयसर कनेक्ट करता हांव मालाकीच्या ग्रंथांत क्रोनॉलॉजिकली हांव वचना कित्याक म्हळ्यार थंयसर आत्तां सांगिल्ल्या विशयांत आनीक इल्लेशें समजून मानान आनी भियान गौरव दिवन ताका फावो आसलें आमी दिनांतल्या विशयांत मालाकीच्या ग्रंथांत थंयसर आमी पळयता. चॅप्टर 1 वर्स 6 ऑनवर्ड्स. पूत बापायक आनी साकोर धन्याक मान दिता पूण हांव जर बापूय, जर तूं म्हाका बापूय म्हणटाय, जर तूं म्हाका अब्बा बापा म्हूण उलो करताय आनी हांव तें जावन आसा तुका जेजू क्रिस्ता मरिफात, पूण हांव जर बापूय तर म्हाका फावो तो मान खंय आसा, तो मान हांव दितांगी, ताका हांव मान दितांगी. आनी हांव जर धनी तुजो आदोनाय, तूं म्हणटाय म्हाका आदोनाय म्हूण सांगता, आदोनाय म्हूण आमी तें कंतार गायत आसतना आदल्या आयतारा आमी म्हळें राफा आदोनाय धन्या, तूं म्हजो धनी, तूं म्हजो सोमी, हें सर म्हणटा. पूण आनी हांव जर धनी तर म्हाका दाखोवंक जाय ती भिरांत खंय आसा, तेंच कंतार आमी म्हळें आय स्टँड इन ऑ ऑफ यू. वेन यू स्टँड, वेन डू यू स्टँड इन गॉड्स प्रेझन्स, वेन डू यू स्टँड इन समबडी एल्स's प्रेझन्स, वेन यू गिव देम ऑनर, वेन यू गिव देम ऑनर, तो उंचलो, तो मानाक फावो जाल्लो, गौरवाक फावो जाल्लो, स्तुतेक फावो जाल्लो, आमी दिंब्यांनी सडपडय जाल्लो, तें हांव विसरतांगी खंयची केदाळापुणी विसरतांगी. आनी तेंच सांगता देखून तें कंतार मानान भियान तुजे समोर उबो रावता, उबें रावचें विथ रेस्पेक्ट. पूण हांव फकत तूं उबें रावना, हात बांदून रावना, बगार हांव मानान आनी भियान तुजे मुखार महिमेक स्तुतेक फावो आसच्या पवित्र देवा तुजे मुखार हांव रावता. तुजी पवित्रता हांव देखता आसतना, तुजी सोबाय हांव पळयत आसतना, तुज्या महिमेच्या उजवाडान भोंवती आसले सक्कड ते सावळे पर्यंत दिसता आसतना त्या वेळा हांव तुज्या मुखार सरपडटा आनी म्हणटा आराधन करता. आमी जियेवचेंच तुज्या आराधनाक. म्हाकाच्यान तें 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 तशें आसता आसतना मान व्हडलें आराधन थंयसर जाता. आनी देव हांगासर सांगता मालाकीच्या ग्रंथांत इज्रायलाचे ते याजक सक्कड तांचें यज्ञ तें मान नातल्लें, तें भिरांत नातल्लें तें यज्ञ जावन परिवर्तन जालां तसलें म्हाका मेसवना म्हूण देव सांगता आसा. हांव जर धनी तर म्हाका दाखोवंक जाय ती भिरांत खंय आसा म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पोर परचें पोर आमी ते म्हळें दळबारांचो सर्वेस्पोर, लॉर्ड ऑफ होस्ट जेहोवा याहवे साबाओथ, लॉर्ड ऑफ होस्ट, किंग ऑफ ग्लोरी, तो वय जाल्या. आनी तोच हांगासर उलोवन सांगता दळबारांचो सर्वेस्पोर म्हज्या नांवाची बेपर्वा करतात, त्या याजकांक बेपर्वा करतात, म्हज्या नांवाची बेपर्वा करतात. म्हज्या नांवाक फावो आसलो तो गौरव मान तुमी दिनात जाल्यार, हांव दिना जाल्यार, आमी दिना जाल्यार देव आमकांय तशें सांगता. तर आमच्या आराधनांत, आमच्या स्तुतेंत, आमच्या त्या आयताराच्या सांगाता मेळपांत हेरा वेळाचेर आसता आसतना तें आसागी म्हजे कडेन हांव विचारता, आसागी आमी विचारया आमचे कडेन आसागी ताका तें दिता हांव गी तें आनी चड तें फावो ते परी आमी दिता हांव गी. ताची कृपा आमकां ताच्या रक्ताचें तें कावरींग ताचे तें काकूळट आमचे वयर आसले वरवीं आमी बचावप जाल्यार. कितें सांगता जेरेमाया प्रवादी सांगता बिकॉज ऑफ द लॉर्ड्स मर्सी वी आर नॉट कन्ज्युम्ड. ताच्या कृपे वरवीं ताच्या काकुळटी वरवीं ती नवी हर एक दिसा त्या वरवीं आमी कन्ज्यूम जावना. कित्याक ताचो शाश्वत मोग तो सदां काळ आसचो. इट एक्सटेंड्स टू द हेवन्स, मळबा पर्यंत विस्तारता तशें आसले वरवीं. तुमी विचारतात आमी तुज्या नांवाची कशी बेपर्वा केल्या. हांगासर सांगतात अशुद्ध खाण म्हजे वेदीचेर घालून तुमी म्हज्या नांवाची बेपर्वा केल्या. तुमी विचारतात आमी तें कशें
अशुद्ध केलां सुरेस्पराच्या मेजाक मान फावोन न्हय म्हूण चिंतून तुमी तें अशुद्ध केलां. ओके, तुमी बली भेटोवचे खातीर कुड्ड्यो मनजती हाडटात जाल्यार तें सूख न्हय. तुमी थोंट्यो आनी पिडेस्त मनजती हाडटात जाल्यार तें सूख न्हय. त्यो तुमच्या राज्यपालाक दिया, तो तुमचेर प्रसन्न जायत वा तुमकां दया दाखयत गाय, उलयता तो दळबाराचो सुरेस्पर. तर आतां देवान आमची काकुळट करचे खातीर ताचे लागीं विनंती करा. तुमचे हात ताका असल्यो वस्तू भेटयतात जाल्यार तो तुमकां कशी दया दाखयत, उलयता तो दळबाराचो सुरेस्पर. तुमच्या मदले कोणेय एकल्यान म्हज्या वेदेचेर व्यर्थ उजो पेटणासो करूंक म्हज्या मंदिराची दारां दामपुरलीं जाल्यार कितलें बरें जातें. व्यर्थ उजो पेटोवच्या खातीर थंयसर व्यर्थ उजो तांणी भेटयलो. सो असलें बलिदान म्हाका नाका म्हणटा देव. असलें बलिदान म्हाका नाका. हांव एका सभेंत गेल्ल्या वेळार एक प्रवादनाचें उतार त्या सभेंत एका भयणी मुखांत भयणीत हांव देवान थंयसर दिलें. ತೋರಿಕೆಯ ಸ್ತುತಿ ನನಗೆ ಬೇಡ, ಯಥಾರ್ಥ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತುತಿಯನ್ನು ನನಗೆ ತಕ್ಕಂಥ ಆ ಸ್ತುತಿಯನ್ನು ನನಗೆ सल्लिसिरी. दाखोवचें तसलें, दुसऱ्यांक दाखोवचें तसलें, हांव वाळे स्तुती करता, हांव आराधन करता म्हूण दाखोवचें तसलें न्हय. बगार नीज काळजंता, यथार्थ काळजंता, सत आसलें तें तसलें आराधन म्हाका जाय म्हूण देव थंयसर सांगता. हांगासर सांगता व्यर्थ असलें दाखोवन दिवचे खातीर हांवें हाडलें बकऱ्याक हाडला, कुड्डो आसलो, प्रयोजनाक पडनासलो, विकूंक जायनासलो तसलो, विकलांग आसलो आनी हें पुरा पळयता तो. देखून देव सांगता तसलें पुरा उपयोगाक पडनातलें म्हाका तुमी आण दितात, तुमी म्हाका तूं आण दिताय. तसलें तूं तशें करच्या बदलाक व्यर्थ उजो म्हज्या वेदीचेर पेटनाशें करूंक म्हज्या मंदिराची दारां दामपुली जाल्यार कितलें बरें जातें. हांव तुमचेर प्रसन्न जायना, उलयता तो दळबराचो सुरेस्पर. तुमच्या हातांनी केल्ल्यो भेटोवण्यो म्हाका मानवनात. उपरांत वर्स 13 हांव वाचना, सक्कड वाचूंक हांव आतां वचना. त्या भायर तुमी म्हणटात कसले त्रास आनी तुमी ताचो तिरस्कार करतात. तुमी सोरलेली वा तोंटी वा पिडेस्त मनजत भेटोवंक हाडटात. हांवें तुमच्या हातांत असले मनजतीचो स्विकार करूंक जाय, उलयता तो दळबराचो सुरेस्पर. आपल्या हिनांत एक दादली मनजत आसूनय कळंकीत मनजतीची बली भेटोवन आपली आंगोवन पाळटल्या फसयणारांचेर शिराप पडूं. कित्याक हांव एक व्हड राय, उलयता सो दळबराचो सुरेस्पर. आनी राष्ट्रा मदें म्हजें नांव भिरांत उपजयता. ताच्या लोकांतय ताच्या नांवाक भिरांत आसा गी, फावो ती भिरांत. नॉट टॉकिंग अबावट सूख तसली भिरांत न्ही, पूण ताका फावो ती भिरांत, देव भिरांत, ताका फावो तो मान तो आमचे थंय आसा गी. आयताराच्या आराधनाक आसा गी, आमच्या आराधनाक आमी येता आसतना आसा गी. तसलें आराधन ताका मेसोवचें, तसलें आमी दिवचें आसा गी. अनएक्सेप्टेबल सॅक्रिफायस. हांगासर मालाकीच्या ग्रंथांत मस्त संगती आसात, ते विवरूंक हांव वचना, चड ताच्या विशयांत उलोवंक हांव वचना. जर ताका ताच्या मानाक, ताच्या महिमेक, ताच्या वर्तेपणाक फावो आसलें आमी दिवंक वचना जाल्यार, तें चिंतून आमी दिना जाल्यार आमचें आराधन ताका मेसवचें जावंक जायना. तसलें काळीज आमचें थंय आसा जाल्यार आमचे हात उबारता आसतना जावन हें वाचलें आमी वगेत रावंक जावचें ना. हांव खंडीत चिंततां वगेत रावंक जावचें ना. गरज नासतना आमी बसूंक वेची ना. हांगासर आसलीं जखणां करतात म्हणचें न्हय. हांवें मानान भियान हांव उबें रावतां, उबो रावन तुजें आराधन करतां. ताचे अर्थ पिडा आसता आसतना त्राण नासले त्या दाळा हांवें बसोंक नजो म्हणलो अर्थ न्हय, खंडीत न्हय. देवाक कळीत आसा तुजें काळीज.
पूण ते गौरव नासतना या चिंती नासतना या कोणा मुखार हांव उबो आसा देवा मुखार म्हाका बाचावे दिल्ल्या त्या देवा मुखार महिमेच्या देवा मुखार ताचे मुखार आंज बडवे ताचेर दिश्ट घालूंक सयत वचना ताचे पवित्र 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 म्हूण सांगून तांच्या दोळ्याक ते दमतात तांचे पांय ते दमतात तसले देवा मुखार हांव कशें हांव ह्या रितीन रावता हांव सळगी घेवन रावता तें आमी विचारया आमकां आमी जर तशें करता जाल्यार ह्या सडीत देव आमकां प्रकटन दिवं दी आमचें आराधन बदलचें जाल्यार आमी महिमेच्या आराधना विशयांत उलयताले आयकत हें करतले तसलें एका स्थानाक आमी वचचें जाल्यार मोगाच्यान पागोर कसलो लावन घालचें तसलें आराधन देवाची महिमा प्रकट जावचें तसलें आराधन आमी दिवंक आमी वेता जाल्यार ह्या संगीतान देव आमकां उलोवंक दी पवित्रत्मा आमकां उलोवंक दी आमकां तयार करून दी त्या जाग्याक आमकां व्हरोन दी कसलें तें महिमेन भरलेलें देवाची महिमा भरलेलें आराधन कसलें देवाचे वरती अजापां सावंक साध्य करचें वातावरण रसचें आराधन म्हणलें तावन आमकां देवाचो आत्मो चलोवंक दी म्हणजे हांवें सांगिल्ल्या उतरांक मात्र सीमीत जावचें नाका देवाचो आत्मो आमचे कडेन उलोवंक दी हे उतरां आमी ध्यान करया आमी मागया येता आसतना तर देवाक मेस्वनांतलें आराधन आनी मेस्वांचें आराधन आनी एक मेस्वनांतलें आराधन आमी पळयता सावलाच्या जिवितांत साऊल रायाच्या जिवितांत आमी पळयता 1 सॅम्युएल चॅप्टर 13 सामुएलाचो पयलो ग्रंथ 13वो अध्याय आमी पळयता थंयसर कितें केल्लें थोडीं वचनां मात्र आमी पळयता हर एक पळोवंक जायना यज्ञ भेटोवंक बली भेटोवंक देवान अभिषेक्त केल्लो नेमीत केल्लो देवाचो मनीस एकलो आसलो आनी तो जावन आसा सामुएल आनी सामुएलान ताका सांगलें हांव येता इतल्या दिसांनी हांव येता थंयसर ताच्या उपरांत थंयसर बली भेटोवन मागीर झुजाक वचोंक पूण ताणें येताना गळाय जाली म्हण आमी वाचता आनी गळाय जाल्ले आसता आसतना ताच्या सावलाचें टेस्टिंग थंयसर ताचे ती पारखुंचें ताका पारखिता देव खंडीत पारखिता आमी अधिकारार आसता आसतना आमी स्थानाचेर आसता आसतना आमी लिडरशिपांत आसता आसतना आमकां खंयची जबाबदारी दिल्ल्या त्या जाग्याचेर आमी आसता आसतना आमी सळगी घेता आमी त्या स्थानाचे गंभीरता त्या आपोवण्याची गंभीरता आमी तिरस्कार करता देवाक भियेनासतना चलता देवान आपयल्लें देवान म्हाका नम्यारिल्लें म्हणलें विसरता हांव विसरता आमी विसरता हांव राय हांव पास्टर देखून या हांव वर्शीप लिडर देखून हांव मागण्या झुजारी देखून हांव लिडर देखून हांव कितेंय तसलें एक निर्धार घेता हांवें करूंक नजर आसलें तें करता उलोवंक नजर आसलें हांव उलयता हें आमी विचारया पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन एका खातीर मागचें तसलें जावं आमी पोडानातले बरें आमच्या त्या टेस्टिंगाच्या टायमार आमी जैतेवन जावन देवाक मेसवचें तसलें देवाक खालतीमान घालतें तसलें आमी कसलोय एक दुरुपयोग करनातले असले आमच्या अधिकाराचो सावलान ताच्या अधिकाराचो दुरुपयोग केलो तो ताणें चिंतलें आसलें म्हाका कितलें म्हूण राखचें हांव राय देवान म्हाका नम्यारला अभिशेक केला आनी तो कितें करता थंयसर वर्स 8 and 9 साऊल 7 दीस पर्यंत म्हणजे सामुएलान निश्चित केल्लो वेळ पर्यंत गिलगालांत रावलो पूण सामुएल गिलगालाक आयलो ना आनी लोक सावलातान पयस सरोंक लागलो देखून सावलान म्हळें होम बली आनी शांती बली ह्यो म्हजे सरशी नाडा ताणें करूंक नजो आसत ताका तें आपोवणें नातलें ताका तो अभिशेक नातुल्लो ताका देवान नम्यारूंक नातुल्लो देवान नम्यारिल्लो आनी एक मनीस आसून पूण मो कितें करता आनी ताणें होम बली भेटयली ताणें होम बली भेटोवन सोंपयतच सामुएल थंय पावलो साऊल ताका मेळोवंक आनी नमन करूंक गेलो सामुएलान ताका विचारलें तुवें कितें केलें सावलान जाप दिली लोक म्हजे तावन पयस सरोंक लागलो तूं निश्चित वेळार पावूंक नाय आनी फिलिस्ती मिकमाशांत एकठांय जाल्यात तें पळोवन हांवें चिंतलें फिलिस्ती आतां गिलगलांत येवन म्हजेर दाड घालतले आनी हांवें सर्वस्पराची कृपा मागोवंक ना देखून हांवें होम बली भेटोवंक धैर्य घेतलें सामुएलान सावलाक जाप दिली तुवें एक पिशें काम केलें सर्वस्परान दिल्लो आदेश तुवें पाळलोय जाल्यार सर्वस्पर तुजें राज शाश्वत तीर करतो पूण आतां तुजें राज तकचें ना
सर्वस्पना आपणाक मानवता त्या एका मनशाक सोदून काडला आनी ताका आपले परजेसो फुडारी केला. कित्याक सर्वस्परान तुका फॉर्मायिल्लें तें तुवें पाळूंक नाय. उपरांत सामुएल गिलगालांतलो भायर सरलो आनी बेतमिता गिदियाक गेलो. आमी पळयता जस्ट उरल्या संगतीक हांव वचना, पूण देवान तेचें तें यज्ञ ताणें तें भेटयल्लें यज्ञ ताणें तिरस्कार केलें. God did not take, God did not accept that. आरंभार एक उतार हांवें सांगलें आमच्या आयच्या स्टडींत आरंभ करता आसतना, जर कोणाक तूं भेटयता एक काणीक ती ताका मेसवली ना जाल्यार तुवें दिवन कितें प्रयोजन. खंयचेंय गिफ्ट कोणाक कितें दिताय जाल्यार जस्ट आमकां समजोवच्या खातीर हांवें सांगचें, तूं कितेंय दिताय जाल्यार तें ताका दादोसकाय दिना तें ताका तुवें एक चिंती नासतना तयाराय नासतना ताका तें आशिर्वाद जाता की म्हणलें चिंती नासतना, उपयोगाक पडटा की म्हणलें चिंती ना. तुवें एक बेश्टें कितें दिजें म्हणल्या खातीर दिवचें न्हय, तें तशें करनाका. देवाक प्रत्येक जाण देवाक आमी दिता आसतना आमी कितेंय करूंक वेता आसतना देवा कडेन विचार ताका मानवचें तसलें आमचे केदाळे जायचे. तुका मानवल्लें जावं म्हजें आराधन, तुका मेसवल्लें जावं म्हजें समर्पण. हें कंतार देवान आमकां दिलां तशें जावं. फकत कंतार तें म्हणले वरवीं कांय जायना. फकत तें केदाळां तें सतान बदलता आमच्या जिवितांत, सतान बदलता आमच्या आराधनांत. सताचें आराधन तें जाता. फटकीरपण नातल्लें, फोटी नातल्लें, सत तें आमच्या काळजांत आमच्या जिणयांत न्हय आसलें. तशें नातल्लें जाल्यार त्या दाळा ताका मेसवचें तसलें आराधन जाता. तर हें आमी पळयता सावलाचें आराधन ताका मेसवना. परत ताणें सळगी घेतली, ताणें ताच्या अधिकाराचो दुरुपयोग केलो, ताणें सिरियसली घेतलें ना, ताणें ताचें आपोवणें सिरियसली घेतलें ना, सामुएलाच्या आपोवणें ताणें सिरियसली घेतलें ना. आनी त्या काळाचेर प्रत्येक जावन तांणी कोणें करूंक आसलें की तें करूंकूच तांकांच आसलें. आनी आमी पळयता आनी एका रायान तें करूंक वेता आसतना थंयसर याजक येवन पावता आनी तो सांगता तुका तो अधिकार ना, तशें करनाका, ह्या पवित्र स्थानाचेर तुवें रावंक सयत नजो म्हूण. आनी तो रायाक राग येता आनी तो ताच्या विरोध तो हात उखलता आसतना थंयसर ताचो हात थंयसर तो आरीच्या पिडेन तो तसोच रावता. उपरांत आमी पळयता ताचें पतन थंयसर. देखून कितें आमकां देवान केलां सांगलां तें मात्र कशें देवान आराधन करूंक सांगलां तशें मात्र करूंक. आमकां खोशी जावचें बरी न्हय, लोकांक खोशी जावचें बरी न्हय. देवाक फावो आसलें तें आराधन. त्या विशयान देव आमकां उगडापण दिवन दी. आमी मागया केदाळे, आमी मागया देवाच्या उतरांत पळोवया, आमकां कितें पळयतात सांगता तें आयकोवया. म्हाका पुरो गोत्त आसा आमी पयलें जावन करनायल्या म्हूण तें तसलें चिंतप कोणाचें नाका, म्हजेंय नाका. देर इज सो मच फॉर अस टू लर्न एवरी डे. एकामेका तावन शिकोवंक आमकां आसा. देवाच्या अभिशेक्तांत तावन आमकां शिकोवंक आसा. देव उलयता आसतना आमकां आयकोवचें खान आमकां जाय. तशें आमी करूंक जाल्यार आमचें आराधन त्या मट्टाक उंचलें जावन चलतलें, स्वादीक परमोड तशें जावचे खातीर महिमेन भरलेलें अजापां जावचें तसलें, पागोर मोडून वेचें तसलें, जुवां मोडून वेचें तसलें, अभिशेक दिसून येवचें तसलें, ताचें प्रेजन्स तसलें आसचें तसलें. आनी आमची आशा जावन आसा, सभा जावन म्हजी आशा जावन आसा, आमची सगळ्यांची ती आशा जावन दी. आमी मागया एकामेका खातीर मागया, म्हजे खातीर मागा. आमी पोटानातले हंकाराक वळख जायनातले, गर्वाक वळख जायनातले, आमी कोणूच तसल्या गर्वाक वळख जायनातले. आमच्या वर्शीप लिडरांनी ह्या टिमान ह्या लिडरशिपांत आसलेल्यांनी मागण्या झुजाऱ्यांनी कोणेच गर्वाक वळख जावन आमच्या अधिकाराचो दुरुपयोग करना. हांवें केल्यार कितें जाता, ताणें मात करी जें कित्या तसलें आमच्या मोतीन येवचें नाका, केदींच येवचें नाका. देवा आमकां तसल्या संगतींत आमकां पडोवंक तूं सोडनाका. आमी शिकया हें सर पळयता आमचें कित्या खातीर तें बरयलां. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 चिंता थंयसर तें सांगलां आमकां उदाहरण जावन आमी शिकचे खातीर तें बरयलां. सकट तें बरयल्लें आसा. आनी देखून आमी शिकया मागया, कालते जावया आनी एकामेका खातीर मागोन आमी ताचे कडेन सांगया स्वामी आमकां शिकय, तुजी गूण सतां शिकय, तुजें रेवलेशन आमकां दी, उगडापण दी, आमकां लागू जावचें तुज्या उतरांत तावन तें बरयल्ल्या तांचो आमकां आज कशें लागू जाता तें आमकां तूं शिकय. तशें करता आसतना पवित्र आत्मा खंडीत आमकां तो शिकयतलो
ओके. सो आमी सबार संगती पळयल्यो. आनी कितें आसा? तयारें नातल्लें आराधन, तयारें नातल्लें आराधन. मरयेन तें मार्काच्या सुवार्थेंत 14व्या अध्यायांत आमी पळयता. जुवांच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत पळयता. स्क्रिप्चर रेफरन्साक हांव वचना, आमी सबार फावटी ताचें ध्यान केलां. पूण एक सत थंयसर भायर हाडूंक हांव आशेता. तयारें नातल्लें आराधन. ह्या सगळ्यांक कनेक्ट कर न्हू मुखार आमी वेता आसतना. देवाक मानवनातलें आराधन तयारें नातल्लें. आनी देवाक मानवचें आराधन देवा तयारें आसलें. I will enter his gates with underline that word, with. I will enter his gates with thanksgiving. I will enter his courts with praise. म्हणजे सांगात हांवें घेवन वचोंक आसा. कशें हांव प्रवेश घेता? तयार नासतना कशें हांवें, जर हांव पातकांत आसा, जर हांव दुसऱ्या संगतींनी बिजी जाता, हांव न्हिदोन पडलां, सक्कड कर न्हू, सकाळीं उठोन थंयसर वेता आसतना हांव धांवन येता. 11च्या घडये उठोन तयार नासतना, म्हज्या काळीज सोदिनासतना, म्हज्या काळजांत देवाचो करो थंयसर उपकारी मोन आसा की देवाचे उतार सांगताय, तूं ताच्या आंगणांत ताच्या दारवोन तूं अर्गां स्तुती घेवन तूं प्रवेश घे. अर्गां दिवन ताच्या दारांतल्यान भितर सर. स्तुती भेटोवन होगळाप घेवन ताच्या त्या आंगणांतल्यान तूं मुखार वचूं. तें नासतना हांवें कशें येवचें? एक उतार आसा मैजेन म्हणचें, देवान मैजे मुखांत उलोवचें. म्हजे कडेन हांगा रेडी रेफरन्स ना, तें उडासा काडन त्या चॅक करन आमी हें करया. देवा मुखार कोण येता की तांणी खाली हातांनी येवं नजो म्हण थंयसर सांगता. खाली हातांनी येवं नजो तर खाली काळजान येवंक नजो, स्तुती नासतना येवंक नजो, उपकारी मोन नासतना येवंक नजो. जर देवान तें सांगलां जाल्यार. सो आमी परत तें त्या उतराक येता. देवान सांगनातलो तसलो उजो तांणी भेटयलो. तर हांगा देवान सांगिल्लें आसा हांगासर तयारेन येवंक. Psalm 15, Psalm 20, 24 तयाराय विशयांत उलयता. आनी एक वचन आसा तयाराय म्हणटा आसतना कितें मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 23-24. Matthew chapter 5, 23-24. Preparation. Worship without preparation. Betoni without preparation. Kanik without preparation. ते देवाक मेसवना, ते देवाक मानवना. आनी हांगासर आनी एक प्रिपरेशन आसा. एक आमी ते घेवन येवचें. मरयेक ती सिसली थंयसर अचानक मेळोवना, तिणें चिंतलें त्या विशयान, तयाराय करना आयली. म्हज्या देवाक म्हजो इतलो फावो ताका देखून तिका पयशांच्या विशयान तिणें पळोवना. कितलें मोलादीक तें तेल म्हणलें तिणें पळोवना. तिका जाय जें आसलें मोलादीकच दिवंक, कित्याक म्हळ्यार ताचें वर्थ सोम्याचें, ताचें तें कितल्याक तो फावो गी तितलें हें मोलादीक तेल सयत तें ताच्या वर्थाक, तो कितल्याक फावो आसा गी तितलें हें मोलादीक न्हय म्हणलें तिका बगलें. ताच्या मोलादीकपणाक सरी जाल्लें तसलें म्हाका दिवंक तांगचें तसलें, तितलें म्हाका तांक आसा म्हाका दिवंक, देखून तें हांव दितां. आनी जेजून तेंच म्हळें, तिणें शी डीड वॉट शी कूड. तिका कितें साध्य आसलें गी तें तिणें केलें. तयार कितें साध्य आसलें तें करच्याक. म्हाका साध्य आसलें तें हांव करतां गी. वर्शीप लिडर जावन करतां गी, वर्शीप टीम जावन करतां गी, पास्टर जावन करतां गी, मागण्या जुजारी जावन करतां गी, आराधक जावन करतां गी, हांव करतां गी. आमी विचारया आमकां. आनी ताका तें फावो आसलें तितलें आसा कितें. तयाराय ती तयारान ती आयली. सिसली ती बरणी
सुगंध ते चंद्रकांत शिसली, परमळीक द्रव्याची सिसली, मोलादीक तेलाची सिसली, ती सांगाता घेवन येयली थंयसर. एंटर हीज गेट्स वीथ थँक्सगिवींग, एंटर हीज कोर्ट्स वीथ प्रेस. यू हॅव टू ब्रिंग इट अलॉंग. तुवें सांगाता घेवन ते येजे, आनी ते घेवच्या खातीर तयारी करी जाय, वेळ करची जाय, चिंती जाय तुवें कितलें पुरो आसा. फॉरगेट नॉट हीज बेनिफिट्स. तें पुरो उड आसा, कारण तूं येशी जाल्यार मात तें साथ जाता. एक नव्या रितीन आमचें आराधन जावं दी मुखल्या दिसांनी. देव आमकां फावो करून दी, पळयत आत्मा आमकां उडासा काडून दी. ही इज अ होली स्पिरीट इज द वन हू ब्रिंग्स टू रिमेंब्रन्स. आमी विचारया ताचे कडेन, सोम्या म्हाका उडासा काड तूं. कशें तुवें म्हाका राखलें, आयच्या दिसा राखलें, कालच्या दिसा राखलें, परच्या दिसा राखलें, कृपा दिली, म्हजी पातकां बक्षिलीं. हांवें तुका इन्कार केल्यार, तुजो ताळो आयकनासतना हांवें म्हज्या अस्कतकायेक हांव पडलो जाल्यार तुवें म्हाका थंयसर सोडूं नाय, म्हाका बक्षिलें, परत तुवें कृपा दिवन म्हाका उठयलें, हांगा बसर हाडलें. एक तुज्या कृपे वरवीं एक कंतार आसा, मर्सी रिरोट माय लायफ. ताची काकूळ तूं म्हजें जिवीत परत एक तें ताणें बरयलें म्हूण सांगून. जिविताचें एक नवो अवस्वर ताणें बरयलो म्हज्या जिवितांत. म्हजें जिवीतच नवें ताणें केलें. हांवें चिंतलें तें मुग्धोन गेलें म्हूण सांगून, पूण ताणें तें परत नवें केलें. ताणें नवें आरंभ ताणें दिलो म्हाका म्हणटा तें कंतार. ताची कृपा, ताची काकूळ न्हय आसली जाल्यार हांव केदाळा नासोन वेतो आसलो, एमकोडाक फावो जाल्लो. पूण ताणें म्हाका म्हजी दिशा बदलिली. ताणें काडलो थंयच्यान म्हाका काडन म्हाका दुसरे कडेन ताणें लायलो. ताणें ताच्या राजांत, ताच्या पुताच्या मोगाच्या त्या राजांत. कितलें आसा. आनी मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 23 to 24 थंयसर सांगता, तुजी काणीक तूं भेटयत आसतना, तुजें आराधन तूं हाडनयत आसतना, तुजें सक्कड तें थँक्स गिवींग आनी तुजी काणीक पयशे तूं तें हाडनयत आसतना, तूं काणीक जावन देवाक तुजें दशमांश हाडनयत आसतना, देव तुज्या मतीक घालता जाल्यार, उडासाक हाडटा जाल्यार, पवित्र सांगता जाल्यार, अळे बॉक्सांनी मागोवंक आसा तुवें, या तुवें बॉक्सांनी दिवंक आसा, एक तर बॉक्सांनी मागोवंक आसा, या बॉक्सांनी दिवंक आसा. जावयात तुज्या पत्नी कडेन, जावयात तुज्या पती कडेन, जावयात तुज्या भावा कडेन, तुज्या भयणी कडेन, ह्या सगळ्यांतल्या कोणा कडेन तुवें करूंक आसा. तें करूंक आसा जाल्यार तें करनासतना तूं येशी जाल्यार तुजें यज्ञ ताका मेसवना म्हूण सांगता. तें सोड न्हू वच, कित्याक म्हळ्यार तें इट इज ऑफ नो यूज. देवाचें उतार सांगता, जेजू सांगता थंयसर, ती काणीक थंयसरच सोडू आनी वचून राजी जावन ये म्हूण सांगू. आमी कितले सिरियसली घेता, कितले फावटी चलवल्या, थोडे फावटी आमी very sensitive. I have been many times, I have been very sensitive. हांव तशें करतालो केदाळे, पूण आज तशें करता गी. तूं तशें करताय गी. आमी बॉक्सांनी मागता हांव गी, बॉक्सांनी दिता हांव गी. एक्सेप्टेबल सॅक्रिफायस, एक्सेप्टेबल वर्शीप, एक्सेप्टेबल प्रेज, एक्सेप्टेबल ऑफरींग ताका जाता गे तें. बॉक्सांनी नातल्लें बलिदान ताका मेसवना. पूण बॉक्सांनी आसलें इट्स ए स्वीट सावंड इन हिज इयर्स. तें तुवें कर न्हू, तें तुजें आराधन उबारता आसतना थंयसर तुका एक विशेश सुटका थंय सुटकेन तुजे हात उबारूंक शकताय. कित्याक म्हळ्यार ते बॉक्सांनी तुवें दिलां, ह्या बॉक्सांनी तुवें घेतलां, परत तें एक रेस्टोरेशन जालां संबंदांत. ते दळा थंयसर आराधन, तें मेसवांचें आराधन, एक्सेप्टेबल वर्शीप. नॉट एक्सेप्टेबल वर्शीप बॉक्सांनी नातल्लें. तें आसो न्ही, तें मतीन दवर न्ही, तूं तें कंतार म्हणटाय. तें सिलींग उतरून वचना वयर. आयकता, दुसऱ्यांक आयकता जावया, तुजो मोदोर ताळो जावया, आयकता दुसऱ्यांक बारांक, पूण ताका तें आयकना. ताचे कान तुज्या कंताराक दंपल्यात. दुसरीं सगळ्यां म्हणटात बरें कंतार, बरें तो ताळो तुजो, बरें वर्शिपाक तूं. आनी एक अनएक्सेप्टेबल इज विदाउट फेथ. Hebrews chapter 11 verse 6.
acceptable and unacceptable. We will continue this in the next study. There's so much more I have to share. This is part 1. May the Holy Spirit help us. भावार्थ नातलने, भावार्थ नातलने. माय एक्सपिरियन्स मस्तपटी सांगता हांव. थोडे पटी तें कंतार गायत आसतना म्हाका मुखार तो म्हजो देव आसा म्हणलें बरी, आयकता म्हणलें बरी, तें बगता थोडे पटी कंतारां गायत आसतना. थोडे पटी दुसरे संगती, लोक कितें चिंता, वेळ जालो, वेळा विशांत हांव चिंता, दुसऱ्या विशयान चिंता, या म्युजिका विशयान चिंता. ते करेक्ट पिच गी, करेक्ट ट्यून गी, करेक्ट बीट गी. या थोडे पटी आमी थोडें कॉपी करूंक सुरू केलां. म्हजे एक्सपिरियन्स सांगता हांव गरजेचें देखून. आराधनाच्या वेळाचेर चडावत saying no, sometimes there is an exception. आमी पुरा ताळा घालचीं आसात मस्त जाणां. काळजांता हांव आराधन हेजे काळजांता हांव मानान आनी भियान तुजे मुखार रावता. तुजी सबाय पळयत आसतना, तुजी पवित्रता देखता आसतना भोंवतणी आसलें सक्कड तें विसरता. जाता की म्हाका जायना तें मस्तपटी जायना मोगाच्या, म्हाका जायना आनी हांव पातयेतां तुकाय जायना तें. हांव देवाचेर म्हजें गमान दवरूंक, आराधना डीप आराधनाक वचोंक हांव प्रयत्न करता आसतना थोडे पटी म्हाका डिस्ट्रॅक्ट जावचें सांगता हांव सांगता. हांव पळयता जाल्यार दुसरीं आराधना करना. इतलें देवाचें वस्त प्रेजन्स आसतना हांव दोळे उक्तेकन पळोवन जाल्यार दुसऱ्यांनी आराधना करना त्या वेळार म्हाका म्हजें गमन थंय हांव म्हाका बेजार जाता. थोडे पटी आनी थोडे पटी कितें जालां हांव सांगता. आमी थोडे पटी ताळा घालता, आराधना करच्या बदलाक ताळा घालता. ताळा म्हळ्यार थोड्यांक क्लॅप करची संवय आसा आराधनाच्या. डीप आराधनाच्या वेळाचेर थोड्यांचे ताळयो सुरू जातात. बेजार करनाकात कोणी, आमी शिकया. आनी तुका भोगतात जाल्यार तें कर तूं, पूण आमी कॉपी करचें नाका. कोण एकलो दुसरो कोणी करता म्हूण सांगून आमी तें करूंक वचचें नाका. एंड डोंट बिकॉज ए सॉंग एज ए रिदम, तें रिदम घालचे खातीर तें करनाका. केल्लें जाल्यार आमचें गमन दुसरे कडेन वता. आमी पळोवया ताका. तें कितें कंतारान सांगिल्लें आसा की तें सम्या तें परगट तूं कर, तें साध्य कर म्हाका पळोवंक. भावार्थान तें पळोवंक साध्य कर, भावार्थान तें मॅनिफेस्ट जावंक साध्य कर. तें सत म्हज्या काळजांत हाड, सत म्हज्या सभेन तें हाड, सत आमच्या सगळ्यांच्या आमच्या एकठारान तें हाड. आमच्या सगळ्यांचें सांगता एका मनान, एका ताळ्यान, एका भावार्थान तें तुका एक ताळो म्हणलें बरी तुज्या सन्निध्यान तें उठोवन दी सम्या. उठोवन दी तें, उठोवन दी. तुका पळोवंक तूं साध्य कर आनी तुजी महिमा देंवोवन दी हांगासर. तशें जावचे खातीर आमी हें करता आसतना when we are worshipping, deep worship, somebody is crying, somebody is lost in worship. So all of a sudden, ताळयो पटा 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 पटा. थोड्यांक ताळयो मारूंकय गोत्तू ना, तें परत जाता थोडे पटी. सो जर देव तुका तुजे कडेन उलयता जाल्यार तुका कोणा कडेन उलयता तांकां मात रे. डोंट जस्ट वकाल्याक सांगता म्हूण चिंती नाका. दीस इज समथींग आय फेल्ट दॅट आय शूड एड्रेस दीस. आनी एकलो करता म्हणून करनाका. देर इज अ टायम टू नील डावन एंड वर्शीप. कितले जाणां आमी करता हांव तें. आनी एकले करतात म्हणून सांगून परतून करनाका. पूण तुका भोगता जाल्यार तें आराधन करतना दिंब्यार पडोवन सरपडोवन तें आराधन करता, देवाक महिमा जातात. म्हाकाय भोगता तें, पूण लज जाता थोडे पटी. तशें जावंक सोदनाका. तुका तें प्रेरेपण येता जाल्यार कर तूं. तें आनी एकल्याक आशिर्वाद जाता. वर्शीप इज इन्फेक्शियस. एकल्यान केल्लें पळयत आसतना म्हाकाय तें करया म्हूण जाता. आनी एकल्याचें तें मोग आनी ताचें तें आराधन, ताची ती स्तुती ती वत्ता आसतना, दुखान ती गळटा आसतना डोंट थिंक तें काल्याक तशें करता. मोरये विशयानी तशेंच चिंतलें तांणी. मोरयेचें वॉज एक्सेप्टेबल, बट द क्रिटिसायजर्स देयर्स वॉज नॉट एक्सेप्टेबल.
आराधन कर तुझ्या काळजांत हांव सोम्याक पळय. वर्शीप इज गॉड कॉन्शियसनेस, नॉट मॅन कॉन्शियसनेस. आनी ते मॅन कॉन्शियसनेस हाडूंक खंयचेंच जावचें नाका आमचें. तशें करूंक आमी वेचें नाका. दीस इज नॉट इन एनी वे कोणाय सकला घालूंक हांवें सांगचें न्हय. पूण थोडे फावटी हे असले संगती ते डिस्टर्ब जातात. आमचे गमन देवाचेर आसलें तें दुसऱ्या संगतीक वसोंक कारण करतात. देखून सगळां आमी एकवटान सतान आशेन ताचें आराधन करूंक आमकां फावो जावं. हांव मस्त फावटी उलयतां सांगता हांव तें, पूण म्हाकाच थोडे फावटी करूंक जायना तें. देखून आमी मागया सोम्या आमकां साध्य कर तूं. हेल्प अस नाव टू गिव यू प्लेजर एंड डिलायट. तें आमचें मागणें जावं न्ही पवित्र आत्म्या कडेन. पवित्र आत्मा साध्य कर आमकां. लेकर चल येशू के चरणों में. आमकां पळोवंक तूं साध्य कर. जेजूक पळोवंक. आय वॉन्ट टू सी जीजस. टू रीच आउट एंड टच हिम एंड से दॅट आय लव हिम. ती आमची आशा आनी मागणें जायचे. जर आमी आशेत आमचें आराधन तें पागोर मोडचें तसलें, महिमा देंवचें तसलें, पिडा गूण जावचें तसलें, तर आमी तयार करूंक जायचे. ताका एक्सेप्टेबल नातल्लें आमी दिवंक नजो हांवें आनी तुवें. आमची तयारी जाय. आमच्या वर्शीप टिमा खातीर मागा जाय. आमच्या सगळ्यां खातीर मागा जाय. तांचे खातीर मात न्ही. जर आमी सगळ्यां थंयसर त्या तयारेन ताका फावो आसलें आमी दिवंक शकना. आमी ते फावो तें आराधन दिवंक जायना. आनी आराधन करतले आनी मात्र आराधना विशयान तूं उलयत, सांगेत दुसऱ्यांक सांगेत. आजकाल मस्त जाणां चिंतात संदेश कोणाक दिवयेत, आराधना विशयान उलयत, आराधना विशयान सांगेत. ह्या सांगेत, खंडीत सांगेत. पूण देव थोड्यांक ते ताचे विशयान चडीत अभिशेक तो दिता, चडीत ज्ञान तो दिता, प्रकटन दिता. तांणी सांगलेलें त्याला आयकुचें बरें आमी. सो देव आमकां कृपा दिवं दी. आमी मागया सभा जावन तसलें एक आराधन आमकां जाय. त्या देखून मोगाचें हे स्टडी तयार करता आसतना म्हजी एकच आशा. हांव मस्त फावटी चलवलां. आमी सक्कट चलवता, पूण आमी आसले कडेन रावंक न्ही देवान आपोवचें. ताची कृपा आसा, तसो मोग आसा, ताचे खाकूळ आमचेर आसा, ताचो अभिशेक आसा. पवित्र आत्म्याक ताणें दिला. पवित्र आत्मा आमकां चलोवचो. पवित्र आत्म्याक कितले फावटी आमी दुखयता, कितले फावटी ताका दुखयता, कितलें दुखयता. ताणें सांगलें आमी करना. ताणें सत्राय सांगतना आमी ती सत्राय घेना. तशें जावचें नाका. आमी मागया चड आनी मागया. सो देखून तयार नातलें ताका आराधन दिवचें आमी नाका. सो भावार्थ आसलें आराधन. सो भावार्थान ताका पळोवंक आमकां साध्य जावं. कितें आमी ताचे विशयान सांगता तें भावार्थान सांगूंक आमकां साध्य जावं. आनी भावार्थान तें आमी प्रोक्लेम करता आसतना आमकां तें मॅनिफेस्ट जावचें जावन आसा की देव कसलो तो देव. जेहोवा राफा म्हणटा आसतना आमचो सगळ्यांचो भावार्थ तो जागो जावन दी. म्हाका गूण करतलो देव, म्हज्या भावाक गूण करतलो देव, म्हज्या भयणीक गूण करतलो देव. इतल्या तेंपात हांव थंयसर वळवळून आसा. ताचे वयर ती महिमा देवंक जाय, ती गूण करतलो देव. आमचो सगळ्यांचो भावार्थ एक जावन थंयसर भावार्थान ताका आराधन करूंक आमकां फावो जावं दी. जेव्हा राफा म्हणटा आसतना, जेव्हा जायरा म्हणटा आसतना, जेव्हा निस्सी म्हणटा आसतना, एक ते दुस्मानान करची ती ते झूज म्हज्या विरोध, म्हज्या कुटुंबा विरोध, सेवे विरोध, सभे विरोध, देवाचें काम जायनातलें बरी करचें तें सक्कड. जो जेहोवा निस्सी तुजो तो जैत असो बावटो थंयसर उबोंक जाय. थंयसर ते पागोर कोसळून पडोंक जाय. ते पर्वत, ते दोंगर ते कोसळून पडोंक जाय. हांव आराधन करता आसतना, हांव भावार्थान तें उलयता आसतना, हांव भावार्थान तुका उंचू बारता आसतना, भावार्था शिवाय ताका उंचू बारोंक जायना. वर्शीप इज ग्लोरिफायींग जीसस. जो कोण म्हजे सरशीन येता ताणें म्हाका सगळ्या मुखार महिमा दिवंक जाय. सो तें देव करूंक आमकां ते आशिर्वादांत ते चलोवं दी म्हणून आमचें मागणें. ओके. सो anything I have left unacceptable worship.
एक उदाहरण दिवन हांव स्क्रिप्चर पळोवन आज चड आमी अनएक्सेप्टेबल सॅक्रिफायसा विशयांत आमी चड शिकल्या तें हें करून उपरांत आमकां वी वील लूक एट अदर थिंग्स. ओके, Acts chapter 5 verses 1 to 10 थंयसर एक उदाहरण आसा. अनएक्सेप्टेबल वर्शीप, अनएक्सेप्टेबल ऑफरींग. ओके, मस्त दुसरी आसात, खंडीत आसात, बट म्हज्या मोतींत आयिल्लें हांवें ध्यान करता आसतना कितें पुरा सांगूंक गरज म्हणलें दाखोवन दिवचे खातीर कितें हांवें स्टडींत हाडलां तें आमी उडासून दवरया. आनी तें जावन आसा अननियास आनी सफीरा. अननिया आनी सफीरा दोगां जाणां तीं काणी काडून येतात, तांचो जागो विकतात आनी बॅकग्रावंड कितें आमी पळयता सक्कड आनी तांणी तें विकलें, तांकां तें बरें मोल देवान दिलें, दिवच्या खातीर दिलें, गरजो आसल्यो आनी त्या गरजोंक पावचे खातीर ते तांचे जागे विकतात, ते घेतात आनी हाडून आपोस्तलांच्या पांया तळा दवरतात. अननियास आनी सफीरा तें पळयतात, तांचे कडेन भोवशा मस्त जागो आसलो जावयेत, मस्त आस आसली जावयेत. हें करता आसतना तांचे हांवें ते कितें म्हणटात, आय एम रिडींग इन बिटवीन द लायन्स. सो तांणी चिंतलें आतां आमी इतलें आसून आमी दिनातल्यार कितें जाता, आमच्या विशयान कोणी कितें म्हणटा, ह्या कोणी विचारलें जावयेत. अननियास सफीरा तुमचे कडेन इतलो जागो आसा न्ही, इल्लेशें इकून तुमकां दिवंक जायना गे चर्चाक. आनी तीं विकतात आनी दोगांय एकामेका कडेन उलयतात. हें पुरो दिजें म्हण नासता, इतलें दिल्यार पुरो. पूण दुसऱ्यांक कितें दाखोवन दितात, पेद्रूक जावं दी एकल्या की इकलो आनी हाडून दिलो म्हणून उरलें आनी केल्लें बरी, आमी कांय उणी न्ही, आमी हाळें मस्त दिलें म्हणलें बरी जावया. ओके, सो 14चें एक आराधना, आमी सताच्या आराधना विशयांत उलयता आनी 14च्या आराधना विशयांत सत न्हय आसलें. ओके, कितें देव आमचे कडेन उलयता तें सिरियसली घेवया मोगाचें न्हू, आमचें दुसरें इंटरप्रिटेशन हाडचें नाका हांगासर. हांवें एक फावटी असलें टिचींग दिता आसतना एकल्यार म्हाका आनी एक सेवकाचें व्हडलो सेवक इंटरनॅशनल प्रिचर ताचें टिचींग आसलें एक धाडलें. कित्या खातीर धाडलें म्हण म्हाका गोत्तू ना. आय रिसिव्ड इट, आय डिडंट से एनीथींग, आय सेंट थम्स अप. मस्त सेवकांनी तांचे टिचींग मिनिस्ट्रींत तावन तें सत हाडिल्लें आसा. नॉट सेयींग आय एम सुपिरियर ऑर this one, but what God gave me, what God spoke to me through others, through His Holy Spirit, what He taught me, that I have to speak. And it ends on asa truth versus lie. Worship that is truthful and worship which is full of lies. फुटकिरें अननियास आनी सफीरा तांचे ते बेटोवणी ती फुटकिरी जावन आसली. इट वर्शीप इज टू गिव ग्लोरी टू हिम, टू गॉड, बट दीस ऑफरींग sought to bring honor and worship and glory to them. We did something great म्हणलें दाखोवचे खातीर. पूण तशें तें नातलें, तें फुटकीरपण मानान भियान न्हय, देवाक महिमा दिवचो उद्देश न्हय. आनी तांकां अवकाश आसलो थंयसर वळखोवच्या खातीर. इतल्याकच सगळी तुवें विकल्लें म्हूण पवित्र म्हूण दिता अवकाश पेद्रू मुखांत, पूण सांगतात वही फोटी आनी बायल येता हाका वो मेल्या उपरांत ताका पुरल्या उपरांत परत थंयसर जाता. तर आमचें आराधन 14चें आराधन नाका. आमचें आराधन सताचें जावन आमी सुकले जाल्यार देवा मुखार आमी येवया आनी सांगया देवा हांव चुकलो, म्हणजे हांव चूक जाली म्हाका बक्षी, तुज्या कृपे वरवीं मात हांव आसां, ह्या स्थानाचेर म्हाका रावंक साध्य केलें जाल्यार तुज्या कृपे वरवीं काकुळटी वरवीं मात हांव कांयच न्हय देवा.
म्हाका गर्वाक पडोवंक सोदनाका, म्हाका दुसऱ्यांच्या की हांव बरो म्हूण चिंतूंक या उलोवंक या दुसऱ्यांक सकला घालूंक म्हाका तूं सोदनाका. तसलें आमचें एक मनोभाव जावन दी, म्हजो जावन दी, आमचो सगळ्यांचो जावन दी. स्वताचें आराधन ताका मात्र महिमा दिवंक, ताका मात्र महिमा दिवंक, देवाक तें एक्सेप्टेबल जावना ताचें आराधन. सो विथ दीस आय वॉन्ट टू कन्क्लूड हियर. सर कितें सक्कड देव उलयलो तें आमचें सांगता आसूं न्ही, एक स्वताचें आराधन जावन दी. नांवा खातीर कांय करचें नाका आमी, आमकां देवा खातीर आमी करया, देवाक मेसोवचे बरी आमी करया. इन दी एंड वॉट वी डू ताका देवा थावन मेसवणी जायची, देवाक मानवल्लें जायचें. तुका मानवल्लें जावं मुजें आराधन, तुका मेसवचें जावं मुजें समर्पण. तें आमचें हर एक फावटी येता आसतना तसलें एक आमच्या काळजांत आसूं दी. ताका थंय मानवना जाल्यार वॉट इज द यूज ऑफ इट, वॉट इज द यूज ऑफ द सॉंग, वॉट इज द यूज ऑफ आमी कितलें केल्यारी बोब मारल्यारी ताका मानवचें तसलें. इन दी एंड आमी उडास दवरया, वर्शीप इज फॉर हिम नॉट फॉर मी, वर्शीप इज फॉर हिम बिकॉज ही इज वर्दी ऑफ इट. तो फावो आसलो योग्य तो एकलो मात, देखून ताका मात तें फावो जावचे खातीर. सो आखेर आमी करता नेक्स्ट पार्ट 2 आमी परत आमी कंटिन्यू करून आमी पळयतले एक्सेप्टेबल आयचें आमी कितें करूंक आसा तें. देखून मागणें करया, देवाक समर्पण दिवया. देव आमकां साध्य करून दिया सकड पळोवंक. मस्त संगती देव आमचे कडेन उलयलो, ताका अर्गां दिवया, स्विकार करया आनी मागया सकड सत जावच्या खातीर, ताका मानवचें तसलें आमचें आराधन जावचे खातीर. मोगळा सोम्या आमकां समर्पण दिता हांव, म्हाका समर्पण दिता हांव. कितें हांव शेअर केलां ताची जबाबदारी म्हाका आसा सोम्या, आनी आय एम अकावंटेबल टू यू एंड टू द चर्च एंड टू द लिडरशीप ऑफ दीस चर्च. ह्या उतरा खातीर आनी आयकोवच्या सर विश्वासी भावां भयणी खातीर, आशेवच्या भावां भयणी खातीर सोम्या हें आशिर्वादाचें जावन तूं ताचेर आशिर्वाद घाल. आमकां बदली, म्हाका बदली. खंयसर आय डोंट मेजर अप, यू नो लॉर्ड, तुका कळीत आसा. पूण तुज्या उतरांत हांव कितें सत हांवें हाडलां तें म्हज्या जिवितांत ती सत जावन दी. चड आनी चड तें सत जावन दी. आमच्या सभेन तें सत जावन दी, आमच्या जिवितांत तें सत जावन दी सोम्या. आनी तुका तें मेसवचें मानवचें तें जावन दी सोम्या. आमचें आराधन, आमची भेटोवणी आमी खंयसर विधेय जावंक आसा गे थंयसर विधेय जावंक तूं फावो कर. हांगासर उलयलाय तूं, सबारां कडेन उलयलाय बापा, आनी हेरां कडेन तूं उलयताय कोण आयकतात तांचे कडेन. बापा आमकां आशिर्वाद कर. सभा जावन आनी विश्वासांक सगळ्यांक, सर आराधकांक, सर भेटोवणी करतल्यांक, वर्शीप लिडर्सांक, पास्टरांक आनी कोण हर एकलो तुजे उतार आयकतात तांकां खंयसर तें लागू जाता गे थंयसर पवित्र आत्म्या तुजें प्रकटण मागता, आशिर्वाद हांव मागता, तुवें उलोवचे खातीर मागता. तुजो ताळो तो स्थगीत जायनासता, शब्द जावचो नाका. बगार आयकून दीत, कोणें आयकूंक जाय आनी तांकां आयकूंक तूं फावो कर, आशिर्वाद जावंक फावो कर. आनी आमकां एक व्हड तुज्या महिमे खातीर जिवचे आराधक जावन वर्शिपर्स हू वर्शीप यू इन स्पिरीट एंड इन ट्रूथ. सतान फोटी नातले तसलें खंतारां, फोटी नातले तसलीं उतरां, फोटी नातले तसलें मागणें, फोटी नातले तसलें समर्पण आमचें जावच्या खातीर. आनी तुका मेसोवचें तसलें मात्र आमी दिवच्या खातीर, तुका मानूंक आमी तयाराय कर नेवच्या खातीर. उपकारी मनान बरयल्लें, बावार्थान बरयल्लें, बोगसाणें दिवचें तसलें. आनी तुका एकल्याक मात्र महिमा सोदचें तसलें आराधन आमचें जावं दी. तुवें आड वरलें तसलें कितेंच आमी दिनासतना तुज्या उतराक सरी जावन आमी तें उतरांत सोदूंक आमकां तूं साध्य कर. आनी चडीत आमकां शिकय सोम्या, चडीत आमकां शिकय. आमकां जाय त्या जाग्याक पावोवंक तुजी महिमा देंवची. सलमांच्या त्या टेंपलांत देंवल्लें तसली ती महिमा पळोवचें तसलें आराधन. बंदिखानांत तावन ती कशी सुटका आयली की थंयसर आराधन करता आसतना तशें जावचें तसलें आराधन आमचें. स्वस्थता हाडचें तसलें आराधन.
सोम्या तसलें जावंक शकता तुका मानवचें तसलें आनी तुवें म्हणचें तसलें तांकां साध्य आसलें तांणी केलें आनी तें भोव सोबीत आसलें भोव सुंदर आसलें आनी तांचो ताळो म्हज्या कानांत मधूर आवाज आनी म्हज्या सन्निध्यांत स्वादीक परमळ म्हणचें तसलें तुजें तावन आयकोंक आमकां फावो जावं दी आयकोंक हर एकल्याक फावो जावं दी कोण तें आशेता कोण तें मागता आनी कोणाक चॅलेंज जाला आज तांच्या हर एकल्याच्या जिवितांत फोळ येवं दी सोम्या पवित्रात्म्या तूं ब्रेक थ्रू दी तूं आशिर्वाद कर ह्या उतरां सांगता तुजो अभिशेक देंवोन दी आनी साध्यता कृपा ती साध्य करची तसली कृपा ह्या उतरां सांगताच मेळोन दी हर एकल्याक आशेवच्यांक मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन आमेन